ओल्ड गोवान. आम्ही जाणा दिस इज अ वर्ल्ड हेरिटेज आणि वन ऑफ द बेस्ट मोन्युमेंट इन आवर गोवा. आम्ही जर कल्चर पळयलो, आमचो जर कल्चर पळयलो तर कल्चराक ही एक चर्च व्हडलो दर्जो दिता आमच्या गोंयच्या नावाक. म्हणजे जे टुरिझम आसा ह्या टुरिझमाक एट्रॅक्ट करपाक, कितके तरी टुरिस्ट गोंयान हाडपाक हे मोन्युमेंट्स खूब काम करता, जेतून आमच्या सरकाराचो रेव्हेन्यू वाडटा. हे आमी सगळ्यांनी याद दवरपाक जाय. आणि आयज ह्या प्रेसीक हांवें मुद्दम तुमकां आपयल्या आनी तुमी सगळे येयल्या म्हणून तुमच्या मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज हो जो इश्यू आसा पळय, हो जो हांगसरलो विशय आसा, हो खूब लोकांनी घेतलो हेज्या पयलीं सुद्दां. पण जे मेन जे कितें कारण आसा, बाबा हांगा डिस्ट्रक्शन जायत जाल्यार मोन्युमेंट्स हर्ट जाले, तेज्या अतिरिक्त आनी कितें जावंक शकता, हें सुद्दां कारण आसा. आनी हेंच कारण तुमकां एक्सप्लेन करच्या खातीर हांगा हांवें आपयलेलें आसा. आमी जाणा जर हांगा जर बिल्डिंग्यो आयल्यो तर आमचे हे मोन्युमेंट्स आसा पळय हे लिपतले. आनी हेजी जी सोबातकाय, सुंदरकाय, म्हणजे फाटल्या कितके तरी वर्सां पासून ही जी सोबातकाय आमच्या गोंयाच्या नशिबान आसा आनी आमच्या सगळ्यांच्या नशिबान आसा, ती खंय तरी गायब जातली, खंय तरी नश्ट जातली जर हे प्रोजेक्ट हांगा आयले तर. ओके, हे हो जालो एक रिजन. ह्याच प्रमाणे ह्याच आमच्या जंगलान आता तुम्ही आवाज ऐकला आसतलो, मोर रावता. मोर, लांडोर, साळी आसा खंय हांगा. इवन म्हाका दिसता अजून वायल्ड लायफ सुद्दां हांगा आसा. कसली आसा नाका ती, पण आसा. आमी सगळीं जाणां जाणा हे मोरांचे घर, ह्या साळींचे घर, ह्या जनवरांचे घर, हे जंगल. आयज जर आमी तेंचे घर नश्ट करपाक लागले तर ते वयतले खंय. आयज म्हजो प्रश्न आसा तुमकां सगळ्यांक म्हजो प्रश्न आसा. हांगा म्हाका पळयतल्या प्रत्येक व्ह्युवराक म्हजो प्रश्न आसा. ह्या वाठारान मोर रावतात, पिकॉक मोर रावतात. मोर हो आमचो राष्ट्रीय पक्षी, तुम्ही सगळे जाण जाणा आसतले. आणि आमी ह्या पातळेर पावलेले आसा आयज की त्या मोरांचे घर सुद्दां मोडपाक आमी फाटी फुडें पळयनात. आयज हांव मुद्दम हांगा येयलेलो आसा. म्हाज्या बरोबर किरण नायक आसा, हांगसरलो स्थानीक. 2 उतरां तोय सांगतलो. पण म्हाका इतकेंच सांगपाचें आसा, डिस्ट्रक्शन, हे आमच्या वायल्ड लायफीचेर अत्याचार, लोकांचेर अत्याचार, हे सद्दां बंद करचे. आनी राष्ट्रीय पक्षी म्हणून जाका तुम्ही दर्जो दिता पळय, तेका तरी घर दिवचें रावपाक. जंगल सोडून तो आनीक खंय वयतलो. फाल्यां तुमी बोवाळ घालतात, तुमचेच आमदार म्हणटात खंय चिते, खंय बिबटे खंय घरांनी पावले. तुम्ही त्यांच्या घरांनी पावले म्हणून ते तुमच्या घरांनी पावले. आयज जर तुमकां ह्या लोकांची, ह्या जनवरांची जर शांती पळोवपाक जाय आनी ह्या जनवरांक जर बरे भशेन दवरपाक जाय न्ही, आनी आमच्या ओल्ड गोवाची सोबातकाय कायमची जर तुमकां दवरपाची, तुमच्या मनान, तुमच्या तकलेन जर हो इंटेन्शन आसा, तर हे सगळे डिस्ट्रक्शन हांगसरले बंद करचें पडटलें. स्टॉपिंग न्ही, हे स्क्रॅप करून उडोवचें पडटलें. ही म्हाजी मागणी आसा आयज. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव किरण नायक आनी आमी ज्या जाग्यार हांगा धांवचे उबे आसा थंयच म्हजें घर. ह्या वाड्या वयलोच हांव, ओल्ड गोवाचो. पयली गजाल म्हटल्यार एक ल्हानसो म्हाज्या तकलेन विचार येता, प्रश्न येता एक्चुअली. जेन्ना एक सामान्य मनीस, गरीब जावं सामान्य मनीस जेन्ना आमच्या एरियेन हांगा लागींच घर बांदपाक सोदता, तेन्ना तेका केन्ना केन्ना अशें सांगलेलें वयता की हांगा आर्कोलॉजीक लागून तुका अमक्या मिटराचेर घर बांदूंक मेळना. 100 मिटर काय कितें तुमकां सारकें खबर आसतलें, हांव टॅक्निकली तितलें खबर ना, पूण 100 मिटर तरी आसाच तें. 100 मिटर आमकां घर बांदूंक मेळना. आतां तुमी हांगाच वाचता आसतलें बोर्ड पळय, डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी, म्हणजे आर्कोलॉजी हांगा प्रिवेल आसा, हांगा पर्यंत आर्कोलॉजी लागता, बरोबर. आनी हांगरूच पळय तो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा, नॉट इवन 25 मिटर. ह्या व्हडल्या व्हडल्या लोकांचे प्रोजेक्ट येवंक शकता, कळ्ळें. नाजाल्यार जेन्ना आमी गरीब लोक जेन्ना तुमचे कडेन NOC जावं कितें मागोवंक येता, तेन्ना तुमी हें कारण कित्याक दिता की आर्कोलॉजीक लागून तुमकां 100 मिटर हांगा कांय करूंक मेळना. ही एक गजाल जाली, तेजेर खरेंच लोकांनी विचार करपाक जाय. आतां आमी हांगा उलयतले, हांगा उलोवन तकल्यो फोडून कितलेच जाण गेले. पूण कितें आहा, हें सगळें अंमलान केन्ना येतलें, जेन्ना तुमी लोक जेन्ना उलोवंक स्टार्ट करतले. आनी उलोवपाची तशी गरज उलयलें म्हणूनच जायना, प्रॅक्टिकली आमी भायर सरपाक जाय. आमी कितें करता, घरा कडेन बसता. आमी आतां तुमी युट्यूबाचेर पळयतले, आतां हे तेंच्या चॅनलाचेर पळयतले, आनी घरा कडेन आमी जेयता आसतना डिस्कशन करतले आनी ओग्गी न्हिदतले. इतलेंच उपकारना.
तुम्ही तुम्ही तुमच्या ओशिंच्यान तुम्ही आवाज काढपाक जाय. तुम्ही सोशल मिडियाचेर कितले ऍक्टिव्ह आहा? सगळे 100% लोक आता ऍक्टिव्ह आहा. सोशल मिडियाचेर तुम्ही हे बरोवपाक जाय. भियानासतना ते भिवन कितें कर, फाल्यां सकाळी हे सगळें जालें म्हणटा आमी मरपाचेच आहा. कित्याक आतां हेवटेन समज तर मातशें तुमी कॅमेरा हेवटेन तर हे करता, मातशें एक हिरवीगार रान दाखयता आमचें. हे रान म्हाज्या ल्हानपणाच्यान हांवें पयलां हांगा. जेन्ना हांव 5 वर्साचो आसलेलो, जेन्ना आमी खेळटाले हांगा, सायकल घेवन येताले, तेन्नाच्यान हे रान हांगा आसा. हिरवीगार पळय काय बरें. आनी तेका लागून आमकां हांगा ह्या वाड्यार थंडगाय आसा. तेंच रान आमी कापूंक सुटल्या. कित्याक म्हणून? कित्याक? तुमकां पॉप्युलेशन चड जाय आनी काय कितें तुमचें दुसरो उद्देश आसा? म्हणटकी कित्याक म्हणून ह्या जनावरांचे तुमकां घर घेवन आतां मोर, जशें आमच्या दोतोर बाबान सांगलें की मोर हांगा कितलेच मोर आसा. आमच्या थंय मोर आसा जे राष्ट्रीय पक्षी. मोर आसा, कोले आसा, लांडोर आसा, कितलीशीं जनावरां हांगा आसा. सोरोप आसा, कळ्ळें न्ही. मागीर ते सोरोप दुसऱ्यांच्या घरांनी सरता. तेन्ना मात सगळे बोबो मारता. कित्याक मारपाचे बोबो तुमकां? कित्याक आमी कारणीभूत आहा. हे सगळे कापून जनावरां पळोवन दुसरे कडेन ते मेळटा ते घुसता मागीर. पूण हे आतां एनवायरमेंट आमकां गव्हर्मेंटाक तर पडलेलेच ना. म्हणटकी आमी लोकांनी हे एनवायरमेंट सज्ज दवरपाक, बरे भाशेन दवरपाक, पयलींच्या भाशेन दवरपाक आमी फुडें सरोन आमी काम करपाक जाय. इतलेंच तुमकां निवेदन आसा. आमकां आनी कांयच सांगपाचें ना. आमकां सगळे जाण उलोवन गेले. आतां एक्ट करपाचें तुमचें काम. बॉल इज इन युअर कोर्ट. तुमी कितें तें चिंतपाक जाय. आतां फक्त घरांनी बसून डिस्कशन केलें म्हणून जायना. भायर सरात, डिस्कस करा. भायर सरोन डिस्कस करा. घरांनी डिस्कस करून सुशेगाद न्हिदो नाका. इतलेंच हांव तुमकां निवेदन करतां आनी देव बरें करूं म्हणटा. ओके, एक प्रश्न आहा. तुम्ही हांगसरले तेच वाड्या वयले म्हणटा जाल्यार हांगा प्रायवेट फॉरेस्ट एरिया आसा आनी प्रायवेट फॉरेस्ट एरिया जाल्यार कितकें अशें कन्वर्जन जालें आनी कितकें प्रोजेक्टाक एनओसी पंचायतीन दिल्या? पंचायतीन कितल्या प्रोजेक्टांक एनओसी दिल्या ती म्हाका सारकी खबर ना, कळ्ळें न्ही. पूण हांगा जें आहा पळय कन्वर्जन अजून पर्यंत चालू आहा दिसता म्हाका अशें दिसता की हांव टेक्निकल जशें म्हटल्यार टेक्निकली सारकें फूल 100% खबर ना, कळ्ळें न्ही. पूण जेन्ना कितें जाता थोड्या लोकांक जालें म्हणटकीर सगळें कळटा. पूण आतां आमचो मित्र दोतोर बाब आसा तांकां सगळें सारकें टेक्निकली सगळें खबर आसा आनी ते आमच्या मदीं आमच्या मनशां मदीं अवेरनेस हाडटा म्हणून आमकां कळटा. खरें सांगता, हांवूय आतां ह्या घरान उलोवन न्हिदपी मनशां तोच आसलेलो. पूण जेन्ना म्हाका हें सगळें तेणें एक्सप्लेन केलें जावं म्हाज्या बऱ्या मागपांनी एक्सप्लेन केलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें. मागीर त्या खातीर हांवें कितें चिंतलें, हांव जागो जालो. मागीर कापल्या उपरांत बोव मारून कांय फायदो ना. जाल्या उपरांत मेल्ल्या म्हशीचेर रडोन कितें करपाचें आहा? कळ्ळें न्ही. एकदां झाडां कापली म्हणटकीर मागीर कितें करपाचें आहा? कांय करपाचें ना. म्हणून आतांच म्हाका अशें दिसलें की जेन्ना तेणें म्हाका सांगलें, एक्सप्लेन केलें अशें जाता, कळ्ळें न्ही. तेन्नाच म्हाका हांव जागो जालो, कळ्ळें न्हू. तुमी तर नाना पाटेकराचो क्रांतीवीराचो डायलॉग पळय, मैं जागा हो गया, तुमको रहना है तो वैसा ही रहो, असल्यो गजाली जाल्या त्यो. म्हणटकीर टेक्निकली कितें आसा तें दोतोर बाग सांगतलो की तेका सारकें खबर. हांव कितें सांगून दिशाभूल करूंक सोदिना म्हणून हांव दोतोर बाबाक सांगता. ओके दोतोर, तुम्ही केन्ना विशय घेतना फूल म्हायती आसल्या शिवाय तुम्ही केन्ना विशयाचेर उलयना हे आमी वारंवार बरोबर. जाल्यार हो विशय कितें काज आनी कित पर्यंत हांगा डेव्हलपमेंट जावपाची शक्यता आहा? जाल्यार खंयचे मोठे प्रोजेक्ट जे हे रानां सगळीं कातरुपाची आहा हो असो प्रसंग आयला? 2 मिनटान हेजें क्लेरिफिकेशन दिता, म्हणजे आमच्या व्ह्युअर्सांकूय कळपाक बरें. आनी जर कोणाक खंय डावट आसा तर तेणी येवन हांगा प्रॅक्टिकली केल्यार बी जाता. आतां ही तुमकां चर्च दिसता वयर, ओके. अशें वयर आमी पयलीं चलोन वयताले. आयज हो चॅपल इज अंडर रिस्टोरेशन म्हणून घालता बाय ऑर्डर डिपार्टमेंट ऑफ आर्कोलॉजी. कितें रिस्टोर करता म्हाका खबर ना, हांगाच्यान तर आमकां कांय दिसती पडना, ओके. अशेंच जर आमी वयर गेले तर वयल्यान जर तूं सकयल पळयशीत तर थंय 5 काय 6 फ्लोराचो बिल्डींग ऑलरेडी येयलेलो आसा. ऑलरेडी आसा थंय बिल्डींग. जर एक बिल्डींग एक्झिस्टिनान येवंक शकता तर बाकीचे येवचे ना हे हेज्या वयल्यान. हेका आनीक टेक्निकल नॉलेजची गरज ना. आमकां दोळ्यांनी जर ती बिल्डींग दिसता, तुमी जर हांगच्यान जर सकयल वचात, सकयल 2 रस्ते गावतले, एक वयर येता एक भितर. त्या भितरल्या रस्त्यान वचोन थंय केदी व्हडली बिल्डींग आसा आनी तेच्या सायडीक अजून बिल्डींग येवपाचें प्लॅनिंग चालू आहा. अश्यो जर ह्यो बिल्डिंग्यो जर येत रावल्यो तर हेची सोबत काय उरली खंय गेली? आयज जशें आमच्या किरणान सांगलें की हांगा खुबशीं जनवरां रावतात. आमी जर तेंच्या घरांनी घुसले तर ते आमच्या घरांनी घुसतले.
एका टेक्निकल लागना, एका बुद्धी लागता, मातशे विचार करपाचे, याला माणुसकी लागता. आमी म्हणटा पळय मनीसपण हें लागता. मनीसपणाच्या दृश्टीन जर पळयत न्ही तर तुका सरळ कळटलें हें डिस्ट्रक्शन आयज ना फाल्यां जातलेंच जातलें. आनी फाल्यां ही जनवरां जी आहा, सोरोप आसा, हे जे बाकीचे कोण बिबटो किंवा कोले हे आमच्या घरांनी घुसतले आनी मागीर मनशांचेर ही जनवरां अटॅक करतली. रागान आपलो राग काडटली. तुमी म्हाज्या घरान घुसून म्हाजें घर विध्वस्त केली म्हणटली ती जनवरां. आयज आमी तुमकां विध्वस्त करता. तेन्ना कितें करतले? आमी पळयतात जनवरांनी जर अटॅक केलो तर तुमी व्हिडिओज करतात, लोक व्हडले व्हडले कमेंट्स घालतात आनी तेंच्या घरांनी वचोन तेंच्या घराचो सत्यानाश जो आमी करतात तेजें कितें? म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट आहा, टेक्निकली लोकांनी येवन हांगा स्वता पळोवचें, दोळ्यांनी सगळें दिसती पडटलें. एक्सप्लेनेशनची गरज ना. सगळे ओपन आयज म्हणजे नेकेड आयज म्हणटा पळय तशें सगळें दिसती पडटा. 5-5 फ्लोराच्यो बिल्डिंगे येयलेल्यो आसा. आय थिंक तूं दिसता येयल्लो म्हाज्या वांगडा. 5-5 फ्लोराच्यो. जाय जाल्यार तूं तांकां आतां घेवन वचोन एक नेक्स्ट लायव्हान तुमी ते उलोवन दाखोवं येता. म्हणजे लोकांक कळपाक बरें. आनी हे प्रोजेक्ट 100% येतले. हेज्या खातीर कितें करता सरकार, कितें करता, थोडे दीस वगी रावता, थोडे दीस बंद दवरता आनी ऑटोमॅटिकली थोड्या दिसांनी परत चालू करता. तो कायमचो स्क्रॅप हो अशें जायना. सो हे स्क्रॅप जर जालें तर आमच्या ओल्ड गोवाची सोबतकाय खंय तरी उरतली. आनी जशें आतां किरणान उलो मारलो, घरांनी डिस्कशन करनाका, भायर या रस्त्याचेर. जेन्ना रस्त्याचेर लोक येवन डिस्कस करतले पळय तेन्ना खरी कितें आसा तें आमकां कळटलें की बाबा कितके लोक ह्या एनवायरमेंटाच्या सपोर्टान आसा आनी कितके लोक डिस्ट्रक्शनाच्या सपोर्टान आसा हें बी हांगा समजून येतलें. सो हांव मागता हात जोडून आमच्या सगळ्या ओल्ड गोवाच्या जितके बी लोक आसा, जितके लोक हांगा रावता तेंच्या कडेन आमी एनवायरमेंटाक सपोर्ट करया, डिस्ट्रक्शनाक करया नाका. हे फाल्यां प्लॉट येवन कोणाचें बरें जावपाचें ना. आयज तुमी पळयतात हांगा सिवेज सारकी ना, हांगा लायट कनेक्शन सारकें ना, हांगा उदकाचें कनेक्शन सारकें ना. आनी कितके म्हणून लोक येवन हांगा तुमी भरतले, फाल्यां तेंची सिवेज वयतली खंय? फाल्यां तांकां नळ उदीक खंयच्यान तुमी दितले? सद्या तुमी पळयात मोरजे सारक्या गांवांत उदक ना. कितकी वर्सां जालीं ते रडटात म्हापशान. आनी तुमी 150 काय 200 स्विमींग पूल बांदतात. कितें कितें करूंक कितें सोदतात? काय आमच्या गोंयाक ब्राझील करूंक सोदतात तुमी? जर तुमी ब्राझीलाक जर कोण गेलेले आसा, आय डोंट नो आमचो खंयचो मंत्री ब्राझीलाक वचोन हे सगळे आपल्या तकलेन भरला. ब्राझीलाक वचत जाल्यार अशें जंगलांचेर खंय खंय बिल्डिंगे चालूच आसा तेंच्यो. मुद्दम पळयात. आर यू इंटेंड टू मेक आवर ब्युटिफूल, क्लीन अँड लवेबल गोवा एज अ ब्राझील? आनी फाल्यां क्रायम्सूच त्याच पद्दतीन वाडटले हांगा. कारण क्रायम करपी लोक भायलेच आसा आनी हे भायल्या लोकांक हाडून कोणी भरले हांवें तुमकां स्पेशल सांगपाची गरज ना. ओके दोतोर, जेन्ना तुमी मंत्र्याचो विशय काडलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं आतां मेन जी कन्सर्न डिपार्टमेंट जावं कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ती लोकल बॉडी म्हणल्यार तुमची पंचायत. आनी पंचायती थ्रू सगळे विदावट पंचायत इन्फॉर्मेशन हांगा कांयच घडूंक शकना. पूण जेन्ना तुमचे सारकेले लोक पंचायतीन पावता, बाबा हे कितें घडटा, एनओसी कशी दिली, कितें काय, ते म्हणटा की टीसीपीन ऑर्डर आयली म्हणून आमकां दिवची पडली आनी खंयच्यान वयल्यान ऑथॉरिटी ऑर्डर आयली म्हणून आमकां दिवची पडली. जाल्यार म्हाका दिसता पंचायतीचे कांय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी उडना. म्हाका दिसता आजचे डेटीन पंचायती कॉलेप्स करपाची गरज आसा. ऑफकोर्स, कारण आमी पळयता जेन्ना हांगा उलो मारतात पळय तर वॉर्डाच्या सगळ्या मेंबरांनी येवचें पडटा न्ही. म्हाका दिसता एकूच मेंबर दिसती पडलो म्हाका. हांगा कितके मेंबर आहा तें म्हाका खबर ना, बाकीचे कोण एक्झिस्टंटान दिसूंक ना. सो कशें आसा, पंचायतीचेर जेन्ना येता तेन्ना पंचायती टीसीपीचेर घालता. टीसीपीचेर येयली काय टीसीपी काडून पंचायतीचेर घालता. तुमी ते लिपच्यांनी पळयला, लिपच्यांनी आपा लिपा सगळीं भुरगीं लिपली तो खेळ पळयला. हांगा लिपच्यांनीच चल्लेलें आसा. हे लिपच्यांनी आमकां खेळोन दाखयतात. थोड्या दिसा उपरांत हो खेळ बंद जाता, ब्लेम गेम बंद जाता. तुम्ही एग्जाम्पल घेयात न्ही, ओल्ड गोवा जो इलिगल बंगलो आसलो तेजोच एग्जाम्पल घेयात. आयज खंय कितें आसा, सी फाल्यां सकाळीं हेंच जावपाचें आहा. जो पर्यंत जो कॉमन मनीस आसा तेज्या पर्यंत ह्यो गजाली पावना तो पर्यंत कांयच जावपाचें ना. सो हांगा ब्लेम गेम करनासतना म्हाका इतकेंच सांगपाचें आसा, हें सगळें आसा तें आमचो जो टीसीपी मिनिस्टर, वन मंत्री, फॉरेस्ट मिनिस्टर. आतां फॉरेस्ट मिनिस्टर आमचो विश्वजीत राणे. ही जी जनवरां आसा पळय, तूं मिनिस्टर म्हटल्यार काय तूं तेंचो आवय बापूय जालो. तांकां आनीक कोण ना. फॉरेस्ट तुज्या अंडर आसा म्हणजे भितर जंगलान जी जनवरां रावता ती तुज्या हेजेर आसा. आतां आपलो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक वाऱ्यार उडयतलो काय?
आयज जर हे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमकां दिसतलें की आमच्या मंत्र्यान आमच्या जनवराचो जो पालनहार आसा फॉरेस्ट मिनिस्टर तेणी हांकां रस्त्यार उडयले. खंयचोच बापूय आपल्या भुरग्यांक रस्त्यार उडोवंक शकता आयज म्हजो प्रश्न आसा. सो हांव मागतां असले प्रश्न उपस्थित जावच्या पयलीं हें जें कितें चल्लां तें बंद जावचें आनी मोठे संख्येन जनतेन भायर सरचें. खूब जाण उलो मारून गेले. अशें उलो मारीत रायसर न्हिदनाकान, जशें आतां किरणान सांगलें पळय आमी न्हिदता म्हणून ओगी, न्हिदनाकान, न्हिदोन कांयच जावपाचें ना. फाल्यां आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळचो ना, फाल्यां आमच्या भुरग्यांक कुस्कूटभर जागा मेळची ना हेजो विचार करात. आनी हो जर विचार की आयज हे लोक भरून दवरला, फाल्यां गॅरंटी कोणाची आहा कोण हांगा आसतलो म्हणून? आसा कोणाची गॅरंटी? जशें आमकां आयकूंक येता आनी तें हांव कांय उलयना, भरपूर कितें कितें आयकूंक येता. सो प्लीज हें जें डिस्ट्रक्शन आसा, ब्लेम गेम्स आसा, हें करच्या पेक्षा सगळ्यांनी एकत्र येवया. न्ही, हांव रिक्वेस्ट करता ओल्ड गोवा पंचायतीक सुद्दां सगळे मेंबरांनी हांगा एकत्र येवचें, आपलें एक रेजोल्युशन दिवचें टीसीपीक की बाबा हें हांगा आमच्या हितून तसलें कांय नाका, आनी पंचायत मिनिस्टराक एक लेटर दिवचें ओल्ड गोवा पंचायतीन सगळे मेंबरांनी मेळोन की बाबा आमी हांगा कसलेच इलिगल किंवा मोठ्या प्रोजेक्टांक परमिशन दिवचें ना अंटील अँड अनलेस हांगा उदकाची सोय जायना, हांगा सिवेजाची सोय जायना, हांगा गार्बेजची सोय जायना. हे जर सगळ्यो गजाली जर तुम्ही करपाक यशस्वी ठरता न्ही तर खंय तरी परमिशन दिलें जाल्यार आय कॅन अंडरस्टँड, लिगली इट इज करेक्ट. बट वॉट एवर हॅपनिंग, द डिस्ट्रक्शन सोडून दी, हांगा जी घाण पडलेली आसा पळय, ह्या घाणीचेर सुद्दां कोण विचार करिना. हे सगळे पयलीं क्लियर करात आनी मागीर परमिशनाचें पळयात. ओके, थँक्यू.